बारांतलो एकटलो म्हणगे जुदस इस्कारियोत मुखेल यादनिकेशी गेलो. ताणें म्हणलें, हांव ताका तुमच्या हातांत घालीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात? ताणी ताका रुपयाचे 30 नाणे मेजून दिले आनी तो दीस तावन जेजूक धरूंक दिवंक बरो सोयेक तो पळोवं नासलो. फूग नासलेल्या उड्याच्या पयल्या दिसा शिस जेजू लागीं विचारूंक आयले, तुजें पास जेवण खंय तयार केल्लें तुका जाय? आनी जेजून सांगलें, अमक्या मनशांक शारांत मेळूंक वचात आनी ताका म्हणात, गुरुजी अशें सांगता, म्हजो वेळ लागीं पावला, म्हज्या शिसा बराबर तुज्या घरांत हांव पास करतां. जेजून तांकां हुकूम दितलो, शिसांनी पाळ्ळो आनी पास तयार केले. सांज जातूच आपल्या 12 शिसां सांगाती तो जेवणाक बसलो आनी ते जेवताना ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमच्या भितरलो एकलो म्हजो घात घेवचो आसा. ते जबर कोता बरीस जाले आनी एक एकलो ताका म्हणूंक लागलो, सायबा हांव न्हय मू. ताणें असो प्रतिपाल केलो, म्हज्या बाराबर ताटांत हात घाला तो म्हजो घात घेतलो. मनशाचो पूत ताजे विशीं बरयलोलें आसा ते प्रमाणे वेता करो, पूण जो मनीस मनशाच्या पुताचो घात घेतलो ताजे कोता कोता सोलमुकूच नासलो जाल्यार त्या मनशाक अदीक बरें जाती. ताजो घात घेवन वेतालो त्या जुदासानूय अशें विचारलें, गुरुजी हांव न्हय मू. जेजून ताका जाप दिली, तुवें सांगलां.